हायवेक बरयल्लें की हांगा थोडे प्रॉब्लेम्स आशिल्ले म्हणजे हांगा डोंगर म्हणजे कोसळपाक जायना म्हणटा रॉक स्टॅबिलायझेशन करपाक अशें आमी हांगा केला वाड्या बी केला म्हणजे कोसळचे न्ही म्हणून आणि हांगा वयर तुम्ही पळयल्यार घरां खूब आसा कोसळ्ळे जाल्यार कितें ट्रॅजेडी जावंक शकता ती जावचे पयलींच आमी प्रिकॉशन घेता सो आमी नॅशनल हायवेक आज आपयले तांचे स्पेशलिस्टूय आयल्या आणि ते सगळे पळयतात की हे करता करता बरे कशे पासून दिसप आज तुम्ही पळयले की सगळी झाडां बी जावन थंय दिसताय बुरशें शेवटींतल्यान उदक सोडिल्लें आसा सो रॉक जे आसा पोव जाता ते खंय कोसळटा ते फुडें काय हे जावचें न्ही हाच्या खातीर आजूच आमी तांकां घेवन आमी भोंवतात तांकां दाखयतात एक इस्टिमेट करपा लायला जातूंत भितर रॉक स्टेबिलायज म्हणजे पयलीं म्हणटा ते हे स्टेबिलायज जातलो ताचे वयर मागीर कशें ब्युटिफाय करून लोकांक येता वता तांकां दिसतलें कशें बरें तशें आमी एक एकदां पळयता की घाण आसले की लोक ते आनी घाण करता सो एकूचदां ते बरें निवळ केलें जाल्यार म्हाका दिसता दिसतलें बरें आणि अपघात जावचे पयलींच प्रिकॉशन घेतिल्लें बरें आमी सदांच म्हणटा की प्रिकॉशन इज बेटर दॅन क्युअर म्हणटा तशें सो आज प्रिकॉशन घेवपाक आमी पयलींच स्टार्ट केला आणि हे करता आसतना फुडें थोडे सर्व्हिस रोड्सूय आमकां जाय आशिल्ले जेन्ना हायवे जाल्ली तेन्ना थोडे सर्व्हिस रोड जावं नाशिल्ले सो ते खंयच्या डिव्हिजनाक पडटा वर्क्स डिव्हिजन काय हायवेक पडटा ते सगळे एकदां हे घेवन म्हणजे ह्या स्ट्रेचा भितर एक तर सौंदर्यकरणूय बी आणि एट द सेम टायम लोकांची काळजी आसा आमकां म्हणून ते लोकांकूय सेफगार्ड करपा खातीर आज आमी हे इन्स्पेक्शन घेतलां रोखडेच ताजो इस्टिमेट जातलो आणि म्हाका दिसता कितें तरी बरें आमी करपाचो हांगा प्रयत्न आसा कित्याक आमचो ऑनरेबल युनियन मिनिस्टर तुमी जाणा इतलो इनोव्हेटीव्ह आयडियाज तांचे कडेन आसा सो आमी पळयतात की तांचो बेनिफीट आमकां घेवचो आमी वास्कोकारांनी घेवचो आणि ते कशें टेक्नॉलॉजी वापरून आज टेक्नॉलॉजी खूब पडला आमचे कन्सल्टंट तांणी आमकां 2-3 गोष्टी खूब बऱ्यो सांगल्यो सो टेक्नॉलॉजी वापरून कशें आमी सुंदर करून लोकांकूय बरें करपाक शकता एट द सेम टायम वयर स्पेसूय कसो उरूंक शकता हें पळयतलें. Whenever you have these fragile slopes, which are a danger to the people living out there, you have rock falls, you have slides, you have so many things happening. So there we guys have a special technology wherein we strengthen the slope with the help of there are a couple of methods to strengthen the slope depending upon the strata. We will see how to strengthen and what particular product is to be used over there, and then we will have to beautify the slope even by green fascia or by some nice cladding with which is soothing to the eyes, which gels with the environment as well. So that kind of we've been doing couple of works on this stretch also. We have done with NHA, we have done certain works. I'm sure we can do much more innovative work here also. Maybe a double bonanza, strengthening plus beautification. Yeah, this is, we are from Macaferi. Thank you so much. त्यांनी एक इनिशिएटिव्ह घेऊन हांगासरले NHA ऑफिशियल्स हांगा येयले इन्स्पेक्शन करून गेले आमी गेल्या पावसान पयलो हांगासर हांगा फातर कोसळ्ळे सो एक रॉक स्टेबलायझेशनाची हांगा गरज आहा त्याच प्रमाणे आमदारान सांगले प्रमाणे हांगा इन्स्पेक्शनाक लोक गेले इन्स्पेक्ट करून गेले फाल्यां लोकांची सेफ्टी सामकी गरजेची हांगा खुबशे लोक हांगा रावता जांकां ही वाटूय मातशी सारकी ना सो त्याच अंतर्गत ही प्रोजेक्ट इन्स्पेक्ट केला सामने घातले आणि फाल्यां हे ब्युटिफाय प्रोजेक्ट जातले आपले कितें करता तेजे सौंदर्यीकरणूय जातले आणि हे लोकांक हेजो फायदो जातलो सो आमदाराक देव बरें करूं म्हणटा खरेंच एक बरें इनिशिएटिव्ह करता सगळ्या कडेन डेव्हलपमेंटाची कामां चलता तशेंच हे वॉर्ड तेन्ना सांसवणानूय ते बरें इंट्रस्ट दाखोवन हांगा काम सुरू करता देव बरें करूं. Raji Salkarbab, we wanted some innovative works to be done. So we have called some designers who are based in Italy and they have got some new facade and other things, some very beautiful list. So we'll follow up, that estimate will be done. So as far as that highway is, that we will do. And little portion of the road that is beyond our ROW, that belongs to, I think, PWD Work Division 6. So they will do that small service there. What is within our ROW, that we will. Was it expected very soon or? No, it takes time, but we will do it. Estimates are being prepared. Are going to be prepared because this is new technology, so that betting, there's no SOR and all that betting goes to Delhi and all, but it will be done. Hola, pizza, no,